प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि अलेज्ड ऑफ करप्शन फ्रॉड इन द एसोसिएशन स्पेंडींग नॅशनल गेम्साचे तुमकां मेळ्ळेलें तो कितें जाला ना ते 37th नॅशनल गेम्स ज्यो सायकलिंग एसोसिएशनाक म्हणजे इनफॅक्ट सगळ्याच एसोसिएशनाक आमी तांचे कोचिंग कॅम्प्स घेवपा खातीर किंवा इक्विपमेंट्स किंवा मटेरियल प्रोक्यूर करपा खातीर आनी 80% जो तांचो एस्टिमेटेड अमावंट जो आशिल्लो तेजे आमी रिलीज केल्ले आशिल्ले बट 25th June 2024 वी हॅव रिसिव्ड वन कंप्लेंट from the secretary of their own association saying that there is a massive fraud and I have given a directions to my ED and the person in charge to make a thorough inquiry in that. Once आमकां ही सगळी चौकशी जाले नंतर I will come out with the proper decision. तुमकां मेळ्ळेलें तें या आजूच म्हाका ते पर्सनली एक दोग तीग जाण येवन म्हाका मेळिल्ले आशिल्ले हांवें तांकां हांव ह्या मॅटरीन भितर कितें केस जी आसा ती हांव पळयतां चवकशी करतलो दिस इज नॉट अ फर्स्ट केस अश्यो जर कितें जर कोणी जर दोळे मुखार जर आसल्यो जाल्यार तांणीन सुद्दां आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो हेवूय हांव तुमचे वतीन हांव सांगपाक सोदतां